आमचो आयचो विशय जावन आसा देवाच्या काकलुतीचेर आनी बोगसोण्याचेर आमचो बोरवांसो. Our today's theme is Hope in God's Mercy and Forgiveness. गायन घेवया. 836 तुझें कुटुंब एकठांय जाता. Page 20. 836, page 20. तुमच्यो गरजो वालंकांनी सायबणीचे मजतीन बाबा मुखार उबारात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सोब्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाची दया देवाचें बोगसणें आमी दर साक्रामेंतान अणभवता. भोव करून मिसाच्या बलिदानांत आनी सोंदनाच्या साक्रामेंतान आमी देवाची दया आनी बोगसणें अणभवता. नोच बोरवोसो घेवन आमी आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आयल्या. पूण तोच देव आमकां खेरीत भाशेन दुसऱ्या सोवें दोयाळ जावंक, दुसऱ्या सोवें बोगसण्याची मनशां जावंक उलो करता. जायते फावटी आमी फाटीं रावता. पातकांची दूख धरून त्याच देवाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी कुस्सोर परवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदर आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ते पासत भाग्योन सुतांक जावंक वार करी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थूया. सोर परवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व सोपूण देणी तुजे तावन उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय अशें आमकां तूं दिताय तीं सगलीं बरीं देणी पोसून वाडय. तीं जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक.
भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, तुमचे मोदें हांव आयलोलो तेन्ना सुंदर भाशेची हुशारकाय आनी व्हडली व्हडली जाणवाय दाखोवन देवान दिल्ली साक्षी हांवें तुमकां परगटूंक ना. तुमचे मोदें आसलोलो तेन्ना जेजू शिवाय म्हणजे खुर्सार मारलेल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच ओळख म्हाका ना म्हणून हांवें तुमकां दाखयलां. हांवें तुमचे मोदें आयलोलो तेन्ना म्हजे शोकतेर पातयेवन न्हय पूण भियोन आनी कांपून आयलोलो. हांवें तुमकां खात्री दितल्या मनशांचे जाणवाये पोरमोणें उतर परगटूंक ना आनी निरोपूय दिवंक ना, पूण हें सगलें आत्म्याच्या शोकतेन पोरमोणें उतर परगटूंक आनी हें सगलें घडोवन आयलां. म्हणटूच तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाची जाणवाय न्हय पूण देवाची शक्ती. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा, तुज्या समोर्तीचो हांव कितलो मोग कोत्तां. सगलीं म्हणया. सर्वेस्परा, तुज्या समोर्तीचो हांव कितलो मोग कोत्तां. तुजे समोर्तीचो हांव मोग कोत्तां कितलो. दिसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयता. ताचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्माना परस शाणो केला. जबाब. सर्वेस्परा, तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग कोत्तां. तुजी खोशी हांव नियालीत आसा देखून सगल्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जाला. तुजे कायदे सांबाळटा देखून जाणट्याचे जाणवाये परस अदीक म्हजी जाणवाय. जबाब. सर्वेस्परा, तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग कोत्तां. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्यांक फाट करून हांव चलना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. जबाब. सर्वेस्परा, तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग कोत्तां. उबी रावया. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू नाजारेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जालो. आपले सवये पोरमणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलोलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक,
आनी सोर्वेस्पराचें कुरपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचे लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आयतांच आयकलां, हें शास्त्र लेगीत आज कोरें जालें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. तांणी म्हणलें, हो जुजेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही मोडणी दुबावीण तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात. काफार्नावांत तुवें जायतें केलें म्हूण आमी आयकलां, तें हांगाय तुज्या काशा गांवाघरा कर. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरें सांगतां, खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्या काशा गांवांत मान मेळोसो ना. आनीक एक सोत तुमकां सांगतां, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सर्ग धांपून उरून आख्या देशांत व्हड भूक पडलोली. तेन्ना इस्रायलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुल्कांतल्या सारेप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकीय सोरी एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिझेब प्रवाद्याच्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरेच्या नामानाक काडूंक तांतलो एकलोय नितळ जाल्लो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं तिडलीं आनी उठोन ताका शारा भायर घालो. ताचें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार तावन ताका सकला शेवटून उडोवंक थंय पुर्यान ताका घेवन गेलीं, पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, कांय वर्सां फाटीं म्हाका एक दादलो मेळूंक आयलो. आनी हो दादलो आपल्या जिविताची कथा काणी म्हाका सांगूंक लागलो. हो दादलो तरणाटो आसतना भोव हुशार आसलो, शिकपाक सारकें फुडो. आनी इतलो बरो शिकपाक तो आसलो म्हणटच दोतोर तो जावंक पावलो. MBBS ताणें केलें. पूण जेन्ना दोतोरपणाची शिकप तो करतालो, वायट इश्टांचो सांगात ताणें जोडलो आनी ह्या इश्टांनी ताका ड्रग्स घेवंक शिकयलो. पूण हुशार आसलो म्हणटच MBBS जाल्या उपरांत ताणें मास्टर्सूय केलें आनी तातूंत ताका गोल्ड मॅडल मेळ्ळो. पूण हे ड्रग्स ताच्यान सोडूंक जायनासले. अदीक आनी अदीक ताका जाय आसतालें आनी देखून घरांतल्यो वस्तू चोरून तो विंकतालो आनी ड्रग्स तो घेतालो. मास्टर्स डिग्री जाल्या उपरांत ताका एका हॉस्पिटलांत नोकरेक घालो. पूण हो तरणाटो जो आतां वाडलोलो वेळार कामाक पावनासलोलो. बरे भाशेन ताच्या जी येतालीं ताचेशी तांचो इलाज तो करिनासलो आनी शेकीन त्या हॉस्पिटलांतलो ताका भायर उडयलो. आतां कितें करचें म्हूण आवय बापूय चिंतात. ताका लग्न केल्यार अदी बरें घोडये ताचें जिवीत सुदरतलें, तो बरे वाटेन पावतलो अशें चिंतून आवय बापायन ताका लग्न केलो. ताचें लग्नीक जिवीत सारकें वायट आसतालें. तो आपले पोतिनीक पासून मारतालो आनी जायते फावटी पोतिनीक पासून ताणें घरांतलो भायर घातलो. एक दीस ताची पोतीन करीत तिका वाज आयल्या उपरांत ओडून ताका एका रितीराक घेवन गेली. आनी रितीराक तो मुखायल्ल्या बांकार बसलोलो आसतना जो यात्नीक रितीर दितालो ताणें ताका म्हणलें, देव तुका वापुरतलो, देव तुका आपलो हत्यार कसो वापुरतलो. हो मनीस म्हाका म्हणटा, फादर त्या वेळार हांव आसतालो, म्हजेंच जिवीत सांबाळूंक जायना आनी देव म्हाका वापुरतलो, देव म्हाका हत्यार कसो वापुरतलो. रितीर सोंपल्या उपरांत ह्या मनशान एक बरें कुमसार केलें
आनी रितीर आतावन तो डी एडिक्शन सेंटरांत गेलो. डी एडिक्शन सेंटरान आपलो वेळ साडल्या उपरांत जिवीत ताचे निटायेक हाडल्या उपरांत ताणें खोरेपणी ज्या रितीर दितेल्या पाद्रीन मोडलेलें ते परी एक हॉस्पिटल सुरू केलें. एक डी एडिक्शन हॉस्पिटल ताणेंच सुरू केलें. आनी जेन्ना हो मनीस म्हाका मेळ्ळलो 30 वर्सां सोंपलेलीं ह्या हॉस्पिटलाची आनी 30 वर्सां ताणें ड्रग्स घेवंक नात. खोरेपणीन देवान ताका आपलो हात्यार कसो वापरलो. पूण हो दोतोर म्हाका अशें म्हणटा, फादर, देवाची दया म्हाका फावो नासली जाल्यार म्हजें जिवीत खंय आसतालें, कशें आसतलें तें देवूच जाणा. खरीपणी ह्या मनशान देवाची दया अणभवली आनी देवाची दया दुसऱ्यांक वांटूंक तो वावुरलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर मारली जाल्यार आमचो देव दयाळ, आमचो देव भोगसण्याचो देव म्हूण आमकां मेळटा. आनी देखून देवाची दया आमी 2 भागांनी पळोवंक जाता. पयले भाग म्हणजे भोगसणें. वेंचीक पुताची वोपार आमच्या मना मुखार हाडुया. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 15वो वड 15th वर्स. हातूंत आमकां मेवता एक भुरगो जो धाकटो पूत जावन आसलो. तो आपल्या बापूय जितो आसतना आपणाक पडचें आसा तें घेवन दुसऱ्या गांवांत वेता आनी तें सगळें तो ओगडायता. आनी जेन्ना तेच्या लागीं कांयच ना परतून तो आपल्या बापायशी येता. बापायच्यान ताका भायर घालूंक जातालो कित्याक ताचें तें सगळें ताणें व्हेलेलें. तरी आसतना आमी जाणो बापूय ताका वचून वेंग मारता. बापूय ताका एक नवें न्हेसोण दिता, ताच्या बोटाक मुदी घालता. बापूय आपल्या पुताक भोगशिता. इतलें भोगसणें आमचो देव आमचें सवें दाखोळ करता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जाल्यार एके वाटेन देव भोगसणें दिता जाल्यार दया देवाची दुसरे वाटेन जावन आसा पेल्याचो हुस्को पेल्याक आदार दिवप. शुभ वर्तमानांनी आमी पळयता प्रितीच्या भाव भयणीनो, जायते पावटी जायते घोडे जेजून मिलाग्री केल्यो. जेजूक चुरचुरे दिसले. जेजून भुकेल्ल्यांक जेवण फावो केलें. उदाहरण प्रितीच्या भाव भयणीनो आमकां शुभ वर्तमान मेळता बऱ्या समार्यकाराची काणी. एक मनीस चोराच्या हातांत पडलेलो. तोच मनीस मोरूंक म्हूण ताणें सोडलेलो आनी एक बरो समार्यकार ताचो परमोस करता. ताचे गाय तो बांदता. एके भाशेन ताका नवें जिवीत तो फावो करता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाची दया हे परी आज पासून आमकां फावो जाता. देव दर साक्रामेंता उदेशी आमकां आपली दया फावो करता. भोव करून मिसाच्या बलिदानांतल्यान आनी भोव करून संदनाच्या साक्रामेंतांतल्यान. त्याच जेजूची दया, जेजूचें भोगसणें आमकां ह्या साक्रामेंतान आमी अणभवता. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या साक्रामेंतान खरेपणी आमी दया आनी भोगसणें अणभवतलीं जाल्यार आमी ह्या साक्रामेंतांचेर भावार्थ धरून गरज. जर हांव येतां आनी म्हज्या पातकांची दूख धरून भोगसणें मागतां, तोच देव म्हाका भोगशिता म्हूण हांवें सोत मानूंक जाय, हांवें भावार्थ धरूंक जाय. आनी दुसरे सोतेर म्हज्या जिविताची नवसोरणी जावंक जाय. जरी हांव ह्या साक्रामेंतान वांटो घेतां पूण म्हजें जिवीत आसा तेच परी हांव जियेतां, म्हज्या जिविताची बदल कांयच बरें म्हज्या जिवितान घडोना जाल्यार ह्या साक्रामेंताचो वायट उपयोग हांव काडटां. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचो देव दयाळ जावन आसा. आमचो देव भोगसण्याचो देव जावन आसा. तोच देव आमकां ताचे दया आनी भोगसणें ह्या आल्तारार तावन दर मिसाच्या बलिदानांत फावो करता. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या देवाचें भोगसणें, ह्या देवाची दया आमी अणभवता जाल्यार दुसऱ्या सवें आमी दयाळ जावंक, भोगसण्याची मनशां जावंक तोच जेजू आमकां उलो करता. जायते पावटी प्रितीच्या भाव भयणीनो, एकामेकाक आमी भोगसूंक तयार ना. कित्याक म्हजें गर्व, कित्याक म्हाका आजून ताणें सॉरी म्हणूंक ना, जायतें वायट म्हाका ताणें केलां आनी देखून हांव भोगसूंक तयार ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो,
शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, जरी तुज्या भावाक तुजें आड कितें आसा जाल्यार वच आनी सोंदोन कर आनी मागीर यो आनी तुजी भेटोवणी आल्तारार घाल. तुज्या भावाक कितें आसा जाल्यार जेजू म्हणा तुका कितें आसा जाल्यार आमकां कितें आसा जाल्यार ओदीक भोगसणें दिवंक आमी तयार जावंक गरजेचें न्हय काय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एका दिसा एका इंतेर्नाक हांव गेलोलों, मोर्नाक हांव गेलोलों. सो मनीस मेलोलो. तो काळजांत बरो मनीस आसलो, पूण बेबदेकायेक लागून ताचे कुटुंबाचें निसणटोन ताणें केल्लें. तो आपले आवयक पयलो आनी मागीर बायलेक जायतो मारतालो, भुरग्यांकूय जायतो मारतालो. शिकी तो मेल्या उपरांत ताच्या मरणाच्या मिसांत हांवें मागलें ताका सर्गीचें सूख फावो जावंक. एक वस्तरी सगलें मीस सोंपल्या उपरांत म्हजेशी येवन म्हणूंक लागली, फादर, असल्या मनशाक देव सर्गीचें सूख फावो करतलो? कितलें वायट ताणें केलां जाल्यार देव ताका बक्षितलो. हांवें ते वस्तरेक फकत एक वस्त म्हणली, हांव आनी तूं कोण ताचेर फॉर्मोण मारूंक? फॉर्मोण मारपाचें काम देवाचें, आमी आमचें जिवीत जिवया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एकामेकाक भोगसूंक जायते फावटी आमकां भोव आगोड जाता. राग द्वेस घेवन आमी जियेता जाल्यार भोगसणें दुसऱ्यांक देणें न्हय, भोगसणें आमकांच एक देणें जावन आसा. दुसरे सोदेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, तोच दयाळ देव आमकां दुसऱ्या सोबें उदार जावंक उलो करता. म्हजे लागीं कितें आसा घोडे दुसऱ्यां मनशान वांटूंक जाता, घोडे एक बरें उतर दिवंक जाता, म्हजें आजचें मुखामळ दिवंक जाता, हात बोट लावन कितें तरी बरें दुसऱ्याच्या जिवितान करूंक जाता, तें आमकां आमचो देव उलो करता. हे परी आमी दयाळ जाता, हे परी आमी देवाचें भोगसणें दुसऱ्यांक दिवंक पावता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आंकवार मारयेक आमी मान दिवंक आयल्या. आंकवार मारयेन लोकांक भोगशिली, भोव करून जाणी तिच्या पुताक कुर्सार उमकाळ्ळो, भोव करून जाणी ताच्या पुताक जिवेशी मारलो, तांकां आंकवार मरेन भोगशिली. आमचो जेजू आमकां केरीत भाशेन कुर्सार शिकयता. जेन्ना तो म्हणटा, बापा तांकां बोगोस ती नोकळो कितें करतात ती, देवाचें भोगसणें मनीसकुडाक फावो जाता. दर दिसा आमी प्रितीच्या भाव भयणीनो आमचे बापा हें मागणें म्हणटा, सोबार पावटी आमी म्हणटा, पूण ह्या मागण्यांत आमी म्हणटा, बापा म्हाका बोगोस जे परी हांव दुसऱ्यांक भोगशिता, पूण आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक तयार ना जाल्यार बापाचें भोगसणें आमी कशें अणभवूंक जाता काय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचो देव दयाळ खरो, आमचो देव भोगसण्याचो, आनी होच बरवसो घेवन आमी येता आनी ताचें भोगसणें ताची दया अणभवता. आमी दुसऱ्या सोबें दयाळ जावंक, आमी दुसऱ्या सोबें भोगसण्याची मनशां जावंक बापाची कृपा ह्या मिसा बलिदानांत मागून घेवया. आमेन. भेटवणें गायन घेवया. C18 याज्ञिक उंडो सोमोर पिता, पेज 36. C18 पेज 36. याज्ञिक उंडो सोमोर पिता, आमची मना समोर पुया, आत्मीक उंडो तयार करता, काना आमची तयार करूया. याज्ञिक ताका रचयता, आमी आमची जिणें जोया. क्रिस्ता रोगोत दोगोन दिता, पियोंक आमी आयती जावया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पुरवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिन वासणेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाकाणटाव. शेकांशेक प्रितुमीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता. सोरकाली मनशांताय कितली अप्रेमीत तुजी दोळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणेचेर काकलुतीन तुवें नदर घातली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीन देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाकाणटा स्वर्गार. तांचे वाकाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणी कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसळें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartazo gut por gotuja. Jesu melo, Jesu Simon sala, Jesu novian etolo. Bapa, Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवस जावं आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, ऑस्वर्ल्ड ग्रेशियस आमच्या गोवळी बापा, हे सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माये सांगाती, बागयोन जुजेत चपोती, बागयोन दर्भदुता आनी सोरकाली तुका मनवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदनान वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरमुडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटली पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दर्भदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ, जो जेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये, तूं संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हो जावन आसा जेजू, जो आमकां आमच्या पातकांचें बोगसणें फावो करता, आमचो दयाळ देव तो. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुवागी. सोम्या, म्हजे मेवतळेचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकल्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. We now begin the distribution of Holy Communion. This has a sacred significance for baptized Catholics. So we request only Catholics to come forward and receive Holy Communion. Devotees of other faith are requested to remain in your place. Gayan Gyoya, D6, Bav Boini Ami Sogli, page 49. D6, page 49. So
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्यात. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. नोवेनाचे मागणे वालांकानी सायबिणीक सगळीं सांगाता म्हणुया. ए बो पवित्र आंकवारी, तुका विंचून काडली जावच्या जेजूची माय, हांव तुजो एक खावतो चाकोर, ह्या तुज्या बोट खेरीत दासोण्याक तुका वाकाणटा. हे दुखी कोंतीक सांपडलेल्यांचे मोगाळ माये आनी बुजवणारे, तुझे देवस्पण कोत्तेल्यांक तुवें बासायलेली खेरीत मोसत म्हाका कोर. हे म्हजे गोरचेंत तुज्या देवपुत्राचे उगणीत काकुतीन आनी ताणें दिल्ले बासावणेर तीर पातयेवन मागात आनी तुमी घेतल्यात आनी तशेंच तुज्या मागण्यांचे पदवेदार बोल वळखून हांव वरवयल्यान तुका प्रार्थना. म्हजे पासत मसत करूंक आनी ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार म्हाका मेळूंक घेवंक. चोर ही जायत देवाची पवित्र खोशी, ना तर दुसरे कसलेय उपकार म्हाका अदीक वचेक फायद्याक पडत ते. थोडो वेळ ओगी रावन आमच्या गरजां पासत मागुया. सगळीं सांगाता. ह्या त्या स्वयंभावरत्या मोगा आनी संतोशा खातीर जें तुजें पवित्र काळीज उपवट भरलें, तुजो मोगाळ पोत तुज्या सुसव्यांत रिगून आसलो तेन्ना हाच्या मनान हांव तुका भेटयता म्हज्या काळजाचे उल्हास. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर, आतांनी आमच्या मनाच्या उलार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर, आतांनी आमच्या मनाच्या उलार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर, आतांनी आमच्या मनाच्या उलार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर, आतांनी आमच्या मनाच्या उलार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर, आतांनी आमच्या मनाच्या उलार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर, आतांनी आमच्या मनाच्या उलार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर, आतांनी आमच्या मनाच्या उलार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर, आतांनी आमच्या मनाच्या उलार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर, आतांनी आमच्या मनाच्या उलार. आमेन. सगळीं सांगाता म्हणुया. ए देवाचे माये, हे प्रकोण एकवट करून आकाश गाब्रियेलाच्या मान भक्तिपणान त्या वरवीं ताणें तुका पयलेच फावट नावाजली म्हणून कृपेन बोलयले. हांव खरेपणी ओंत्रेकता. हे सगळे परकोण सामानका खुशी तुज्या अनंतबोध मुकुटाक आनी ती पोरसोडूंक संवसार सोडपासून माय मरे तुज्या दोनोबा हातान ओतमो आनी कूड घालता. जागृताय निदेन वावरां विसव्या सदांच तूं आमचे कुशीक राव. कश्ट आनी हुस्के तशेंच संतोश आमचे
जिवीत आनी मरण तुजे स्वाधीन करता सगळे जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासणाक लागता तशें जावं आमेन. बेसांव पिडेवंतांक आमचो आदार तांकां दोनयाच्या नांवान आसा. ताणें सोक आनी संवसार रचला दोनी आयकून घे म्हजें मागणें आनी म्हजें म्हजें हृदय तुका पावूं दोनी आसूं तुमचे ताई आनी तुमचें ताय प्रार्थुया. घाल दोनया तुजी नदर तुज्या चाकरांचेर जे आसात कुडीचे पिडींत आनी विसो ओतम्यांक जांकां तुवें रोचल्यांत अशें बदलून तांणी तांची चाल कोश्टां वरवीं तांकां तुजे कुरपेन बेगीनच तारो मेळूं आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचें मोदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसांव घालूंक जो बापा आनी स्पिरिता सांगाता जियेता आनी रात चलयता सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचें सगळें आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सायबीण मायचें गायन घेवया. T29 मारिये सोदांच आदार तुजो पेज 216. T29 पेज 216.